आख्खे जुवांचे सुवार्तेचो सारांश आज जेजू आनी निकोदेमा मदलें संभाशण आटापता. कित्याक जेजू निकोदेमाक बापान आपल्या पुताक हे संवसारीन धाडच्या फाटलो महान उद्देश कळीत करता. ह्या संभाशणाची प्रमुख उतरांच ही, देवान संवसार असो असोय मोग केलो, ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत मानलेल्या कोणाचो नाश जायना जावच्याक बगर सासणीक जिवीत मेळच्याक. हातूनच आमी कित्याक जेजूक सत मानूंक जाय म्हणल्या सवालाकी पुरती जाप मेळ्ळी. जेजूची उतरां आज एकामेका विरोध अर्थ दिवच्या शब्दांनी बरोवन गेल्यान. सर्ग, सर्गी बाप आनी संवसार, नास जावप आनी जिवीत जोडप, नीत करप आनी सडवण जावप, उजवाडा सरशीन वचप आनी काळो कसो मोग करप, तशेंच खोटेपण आनी सताची वाट धरप. ह्या शब्दांनी जेजू उदेशी आमची विंचोवन खंयची जावंक जाय म्हणल्याक आनी जेजू आमचे जिणयेचेर कसलो परिणाम घालूंक शकता ते विशीं आमी शिकोवन जोडता. तितलेंच न्हय, आयचे सुवार्तेंत एके वाटेन पवित्रज्ञान जल्मल्ल्यांचें व्यक्तित्वच स्पश्ट जालां तर आनी एके वाटेन बापान धाडलेल्या पुताचें काम आनी व्यक्तित्वय उगडापें जालां. बापाचो मोगा शेवट पुतान आपणाक सत मानतल्यांक सासणीक जिवीत दिवच्या मुखांतर शेवटाक पावता. हे संवसारी जेजूचें सगळें जिवीत देवाचो मोग वा देवाचें ओपून दिवप जियोवची रीत जाली. सुवार्थेंतली एकामेका विरोध अर्थांची भास विंचोवन आटापता आनी स्पश्ट विंचोवणेक प्रेरण जाता. म्हणजे सताची वाट दाखोवच्या, सासणीक जिवीत जोडून दिवच्या, जेजूक सत मानचें, उजवाडा सरशीन येवची खरी प्रक्रिया आनी प्रतिक्रिया जाता.